हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बेस्ट आसा आणि आम्ही बी एकदम बेस्ट आसा. सो आता जाल्ली आसा अडेच आणि बाबू बी न्हिदला आता, नाणेलो बी ताका, सो तो न्हिदला आता. आणि हांव न्ही अशेंच आतां बसोन न्ही म्हाजे चॅनलाचेर हांव कमेंट्स बी रीड करताले. सो जो चिकन शाकोती हांवें केल्ले न्ही ती व्लॉग खूब म्हणल्यार खूब अशे व्ह्यूज आयले, खूब बरें दिसलें म्हाका आनी इतके बरे बरे कमेंट्स आसा न्ही तितून सांगपाक शकना हांव, इतके म्हाका बरें दिसता. आणि न्ही अशें हांव रीड एक्चुली हांवें रिप्लाय केला सगळ्याक, बट हांव परत रीड करतालें आतां बसून. सो म्हटलें असोच एक व्हिडिओ करुया म्हटलें तेजेरूच. सो तुमी म्हाका इतको सपोर्ट केलो, मोटिवेट केलें म्हणून. आणि इतको ऑलमोस्ट कितकेच 7K व्ह्यूज गेला तो. सो खूब बरें दिसलें म्हाका. सो तुमकां म्हाजी रेसिपीज आवडटा म्हणून. आनी एक कमेंट म्हाका खूब आवडलो केल्लो, जो कोणी सूरज देसाय तेणी कमेंट केलो की वी शूड सपोर्ट गोवन्स म्हणून. आणि ॲक्च्युली खरेंच वी शूड सपोर्ट. म्हटल्यार आमची पळय गोवा स्टेट म्हटल्यार खूब इलिशी स्टेट न्ही ती, आनी इवन पॉप्युलेशन सुद्दां खूब कमी. सो असो कितें बिझनेस सुद्दां स्टार्ट करतलो जाल्यार अशें खूब स्ट्रगल करपाक पडटा. सो आमी आमचे गोंयकाराक खूब सपोर्ट करपाक जाय. इल्लो बारीक सुद्दां बिझनेस समज तेणी स्टार्ट केलो न्ही जाल्यार ताका मोटिवेट करपाक जाय. सो हांव बी एग्री करता तुमकां बाई की खरेंच सपोर्ट करपाक जाय म्हणून. म्हाका न्ही कमेंट केल्लो खंयचे हितून तिसऱ्याचे व्लॉगान, जॉन डिसोजा म्हणून. तेणी हय जॉन डिसोजा. इफ सपोज प्रोनाउन्सिएशन रॉंग जालें जाल्यार प्लीज सॉरी आं. सो तेणी म्हाका कमेंट केल्लो की अशें म्हाका तेणी एडवायस केली अशें अशें कर. आनी लास्ट तेणी म्हाका अशें म्हटलें की म्हाका जाय तुजें चॅनल ग्रो जाल्लें, तुजे 1K सबस्क्रायबर कंप्लीट जाल्ले आनी देवान करचें बेगीन अशें तेणी म्हाका म्हटलें. आनी न्ही म्हाका तें वाचून इतकें हांव इमोशनल जालें न्ही. सो हांव अशेंच जाता, म्हाजें रोखडें हांव इमोशनल जाता. सो इतके हांव इमोशनल जालें. पळय तो म्हाजो कोण लागना, तो म्हाजो ब्लड रिलेशन ना, कांय ना. इवन तो म्हाजो चायल्डहूड सुद्दां फ्रेंड ना. आनी हांव आतांच 3 म्हयने जाता तो आसा व्लॉगिंग स्टार्ट करता. सो म्हाका खबर ना की तो म्हाजे व्हिडिओ केन्नाच्यान पळयता. बट तेणी म्हाका इतकें म्हटलें, सो इतकें बरें दिसलें की इतको कॉन्टेक्ट नासून सुद्दां पळय मनशां बरें बी चिंतता. सो अशें बी आसा व्ह्युअर्स. सगळ्याकूच दिसता की आपली लायफ इंडिपेंडंट आसची, आपले फॅमिलीक, आपले घोवाक सपोर्ट जावचो, मातसो तरी इल्लो तरी सपोर्ट जावचो, अशें सगळ्याकूच दिसताच न्ही. आनी जे करियर वुमेन आसा, जे इतके क्वॉलिफिकेशन आसा आनी ते इफ सपोज आतां कितें तरी रिजना खातीर आतां घरा आसा जाल्यार ताका दिसतलेंच न्ही की खंयचे तरी हितून बरे पयशे आपूण जोडचे आनी आपल्या फॅमिलीक, आपल्या घोवाक जाल्यार कितें कोणाकूय हेल्प जावची अशें दिसतात न्ही. आनी आफ्टर बेबी न्ही म्हाका जाल्यार अशें दिसता परत कंपनीन जावं कितें जॉबाक वचप खूब डिफिकल्ट. आनी हांव तांकां मदर्स जी आसा न्ही तांकां सॅल्यूट करता. सामकें दिल पे पत्तर म्हणटा पळय तशें दवरून आमकां कामाक वचपाक पडटा. आनी कामाक वचप, ती कामाक गेले न्ही ती लायफ डिफरंट आसता. म्हळ्यार ती जे एनवायरमेंट आसा न्ही तें डिफरंट आसता आनी तितून आमकां मिक्सअप जावचें पडटा. तें तूं पर्सनल घेवन थंय गेलो जाल्यार कांय हें ना. म्हळ्यार तूं कांय अशें प्रोडक्टीव वे तूं काम करपाक शकपाना. आनी तितूनूय तुका मागीर स्ट्रगल, मागीर घरा येवनूय स्ट्रगल. सो अशें जाता. सो हांव तांकां हॅट्स ऑफ म्हणटा जी आपले बेबीक घरा सांडून कामाक वयता. खरेंच ते इतकी डिफिकल्ट फेज आसता न्ही ती लायफची. हांव आतां सुद्दां चिंतता आतां फुडें कशें वयतलें, कशें जातलें म्हाजें अशें चिंतता हांव. कशें हांव बेबीक सोडून वयतलें काय म्हणून. कारण हांव आतां सुद्दां दिदी हरशी म्हाजें सामकें ट्रस्ट पर्सन, मम्मी म्हाजी ट्रस्ट पर्सन. तेंचे कडेन सुद्दां हांव बाबूक दवरता आनी तेन्ना हांव तेंकां 10 फावटी तरी फोन करता, कितें करता बाबू, कितें करता. आनी तशें म्हाका कामाक करपाक मेळपाना कितें करता काम परत फोन. सो एक तर आमकां बरो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा, फॉर एग्जाम्पल यूट्यूब म्हण, इंस्टाग्राम म्हण, सोशल मिडिया आसा. आनी खूब जाणां खूब कामां आसा जी वर्क फ्रॉम होम करपाक शकता. सो तो आमी युटिलायज करतलीच न्ही. अशें ना की आमकां सामकें खूब पयशे मेळटा, आमकां खूब पयशे जाय म्हणून आमी करता अशें ना. आमकां तेज्या गॉड ग्रेसान समज आमकां प्लॅटफॉर्म दिला जाल्यार आमी तो खूब युटिलायज करपाकूच जाय. तर म्हाजो पॉयंट ऑफ व्यू इतकेंच की तुमकां सांगपाक की जे तुमी स्टार्ट मनान समज कितें तरी बिझनेस जावं कितें स्टार्ट करपाक सोदता न्ही ते तुमी ऑफकोर्स करा. अशें दुसऱ्याचें चिंतू नाका की दुसरो कितें करता म्हणटलो काय. सो खरेंच तुमी म्हाका इतके बरे कमेंट केल्या न्ही म्हाका खूब बरें दिसलें. आनी अशेंच हांव व्हिडियोज करतलें. आयज म्हाका फक्त इतकेंच उलोवपाक जाय आसलें. आनी आयज हांव रेसिपी बी कांय शूट करपाना कारण करीश आतां लेट येतलो, तेजो कितें 8 बी येता तो.
सो पळोवया आतां कशें कितें तें. आनी चिंतलेलें हांवें मम्मीगेर वचपाचें म्हणून आयज. मम्मी बी म्हणटा या यो गो म्हणून. सो पळोवया इफ सपोज आयलो जाल्यार हांव घरा वयतलें मम्मीगेर. सो हांव पावलें मम्मीगेर. काल आयिल्लें हांव. कधीच म्हाका काल पावून गेलो आनी म्हटलें आयज सगळ्याक मेळोन घेवया म्हटलें. काल हांव सगळ्याक मेळ्ळें, मम्मी बाबा भाव भाभी भुरगीं. आनी नेक्स्ट डे आतां हांव व्लॉग स्टार्ट करता. सो आतां हांव वयता च्या घेवपाक. सो च्या मम्मीन केली, हांव व्लॉग स्टार्ट केल्लोच. आतां उलो केलो तेणी च्या घेवपा यो म्हणून. सो च्या घेता आनी तुमकां मागीर मेळटा हांव. सो स्टे ट्यून. बाय बाय. मम्मीन केला छोले पाव आनी च्या. आयज तुमी पळोवपाक शकता काय बरी फुलां फुल्ल्या मम्मीगेर. पळया आनी बरें जाला. भांगा बी आसा आनी हे पळय गुलाब. हे ते आमगेर जाल्ले ते. आनी सदाफुली आनी पळय गोकर्ण सुद्दां फुलता. आनी चिकू बी जाल्या पळया. हे पळया दिसता आसतलें न्ही. आनी हांगा न्ही वारें बी सामके बरें मारता, घमघमीत सामके. पळोवपाक शकता तुमी माड बी कशें हालता ते. आतां हांव तुमकां आनी एक ब्युटी ऑफ नेचर दाखयता. पळया हे बी पळया तुमी सनफ्लावर टायप कशी फुलां फुल्ल्या. ही पळया. सो गायज तुम्ही पळोवपाक शकता हांगा केळ्याचो घड जाला. बट न्ही तो माकडा लागून असो देसी जुगाड करपाक पडटा आमकां. सो अशें हे धापून दवरला ताका. अशी हे घातला साडी बी पोन्नी अशी आनी धापला. हांगासर फाटल्यानूय बी आसा बी. हो बी आसा हांगासर. अबय सो हेका बी तसोच देसी जुगाड केला. गायज जालें म्हाजें भोंवोन आतां. आनी आतां हांव तुमकां आनी एक दाखयता. सामकी ब्युटी दाखयता. पळया कितें तें आवाज आयकला आसतलो तुमी. सो पळया सामकी ब्युटीफूल क्युटी पाय. चाना चिकू चिकू पळय पळय चिकू यो. एक दोळो ब्लू आणि एक दोळो ब्लॅक. सो तुम्ही पळोवपाक शकता सामके क्युटी पाय कशे आसा. भियो नाका, वळखना म्हाका. गायज आतां जाल्ली आसा 2:30 आनी आमी जेवली बी. आनी मम्मी बी म्हणपा लागली आतां स्पेशल आयटम करया, बन्स करया म्हणून च्या वांगडा. सो आतां आमी बन्स करता आनी तुमकां बी रेसिपी शेअर करता. आनी जावंय बी येवपा आसा न्ही तिजो. सो तेका बी मागीर. सो पळया तुमी प्रोसेस. चला आतां प्रोसेस स्टार्ट करूया. पयलू घेता हांव 1 वाटी मैदा. सो ही फूल भरून 1 वाटी मैदा घेतला. सो घेतला हे 1 वाटी गव्हाचें पीठ. मागीर घालता जिरे. फूल चमचो ना तो, मातशें अर्दे चमचो आसा तें घालता. मागीर घालता साखर. आनी ही साखर न्ही वाटून घेतलेली आसा पयलू. बारीक पिठो केला तेजो. सो 2 चमचे घातले. ते चवी परती सुद्दां घालपाक शकता. इफ कोणाक चड गोड जाय जाल्यार आनी घालपाक शकता. कमी जाय जाल्यार मागीर 1 स्पून घालपाक शकता. थोडोसो घालता कलर, बरो कलर येवपाक. मागीर घालता सोडा. फूल चमचो ना, अर्दोच चमचो आसा. आनी ही सोडा घालपाक ऑप्शनल हा. जाय जाल्यार घालपाक शकता, जाय जाल्यार नाका जाल्यार घालपाक अशें घालीन जाल्यार बी जाता. सो हांव घालता. मातशें फ्लफी जाता न्ही बरें सॉफ्ट म्हणून. आनी आमी सदां काय करना न्हू, केन्नाय करता. आनी आतां घालता मीठ चवी पुरते. सो आतां न्ही म्हाजे न्ही सगळे ड्राय आयटम्स जे आसा न्ही ते घालून जाले. सो आतां बरें मिक्स करून घेता. सो अशें बरें मिक्स करून घेता. गायस म्हाजे आतां मिक्स करून जाले सगळे ड्राय आयटम्स. आतां हांव वेट आयटम्स जे आसा न्ही ते ॲड करता. सो कित्याक आमी पयलू ड्राय आयटम्स ॲड केले की कारण न्ही समज सगळे वांगडाच केले न्ही जाल्यार ते मातशे लम्सीस कशें जाता, मिक्सिंग अनइवन कशें जाता. म्हणून आमी पयलू ड्राय आयटम्स आसा न्ही ते पयलू करता आनी मागीर वेट आयटम्स घालता. सो आतां हांव घालता दही. सो दही घेतल्या 100 ग्राम आसा ती. सो ती ॲड करता.
ॲड करता हांव केळी आणि केळी न्ही हांवें 3 घेतल्या सो ती ॲड करता. सो आता माझे सगळे आयटम्स जाले ॲड करून. आता न्ही बरे अशें मॅश करपाचे आणि मिक्स करपाचे. सो बरे मॅश करता मिक्स बी बरें करता आणि मागीर मेळटा तुमकां. गायस तुम्ही पळोवपाक शकता अशे तरेन जाले माझे मळून. तरी उरला आनी मळपाचें. सो आता हे बरें करून मळटा आणि न्ही हितून न्ही उदक बी कांय घालपाचें ना. जे आमी दही बी घालता न्ही दही आनी केळी घालता न्ही आमी तितूनच जाता. इफ तुमकां सामकेंच अशें दिसता न्ही पातळशें जाल्यार थोडेशें पीठ घातलें जाता. बट हांवें कांयच घालना म्हाजें जालां सारकें. कारण केळी बी सांगपा येना न्ही सायज बी कशी आसता ती म्हणून. आता हे बरें मळटा आनी न्ही मळून न्ही मातशें थोडे टायम दवरपाचें. मातशें बरें मागीर मोव जाता आनी. सो मळटा आनी धापून दवरता थोडे टायम आनी मागीर जेन्ना नेक्स्ट प्रोसेस करता पळय तेन्ना मेळटा तुमकां. हाफ एन आवर दवरले आमी आतां आनी अशें आतां न्ही तेजे बॉल्स करपाचे. आनी इतकी सायज जाय कित्याक मातशें दाट जावपाक जाय न्ही ते बन्स म्हणून. म्हाजे बॉल्स करून जाले आनी न्ही हांवें इतकी सायज आतां लाटून घेतला आनी न्ही हांवें गव्हाचें पीठ यूज केलां मातशें हें जावपाक ड्राय जावपाक. काय चला आतां फ्राय करुया आमी. तेल दवरला तापपाक. सो तेलान घातले आतां बन्स. तुम्ही पळोवपाक शकता काय बरो फुलला. वाव. तुमकां जाय जाल्यार न्ही जिऱ्याचो पावडर सुद्दां घालपाक शकता. सो अशे तरेन आमचे बन्स जाले रेडी. आता हांव वयता घरा. 8:30 जाली आतां. करीश आयल्लो व्हरपा म्हाका 8:00 पावलो तो. सो मातशी बसली आनी भायर सरली आतां. सो हांव म्हाजो व्लॉग हांगाच एंड करता. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. आनी जी कोण म्हाज्या चॅनलार न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी म्हाजे व्हिडिओज व्लॉग्स आवडटा रेसिपीज आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा. सो मेळ्ळे आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय. बाबू बाय म्हण बाय.